नमस्कार. हांव फ्रांसीस कोयलो. आयज आमची टास्क फोर्साची एक इन्स्पेक्शन जाल्ली. द बॅकग्राऊंड टू दिस इज फ्रायडे आमची टास्क फोर्साची मिटींग शेड्युल्ड मिटींग आसली पळय तेन्ना आमकां कला अकॅडमीच्या स्टाफान सांगलेलें की अर्जंट इन्स्पेक्शन करचें पडटलें स्टेजीचें. हेजें बॅकग्राऊंड कितें म्हणल्यार स्टेजीच्या सकला पळय उदक बत्तालें तें एक्चुअली स्टेजी मुखार उदक बत्तालें आदी. हें सगळें रेनोवेशन जाले उपरांत आतां तें उदक स्टेजी सकला बत्ता आनी तें थिंगा भरले उपरांत तें पंप करून भायर मारता. जालां कितें पंप आख्खें उदक जायना. उदक थिंगा स्टेजीस पोंदांत उरताच. आतां आमी मार्चान आहा. द रेन्स हॅव स्टॉप्ड 5 months बॅक बट वॉटर इज स्टील स्टॅग्नंट अंडर द स्टेज. गोरमेन तें उदक सारकें बॉयल जाता आनी आख्खो इवॅपरेट जावन स्टेजीचो पळय बेस आहा तो आख्खो फुगला आनी स्टेज ती केन्नाय कोलॅप्स जावंक जाता. आमी हें इन्स्पेक्शन केलां तेन्ना आमकां कळलें की अबावट 6 months बॅक इफी जावच्या आदींच ऑक्टोबर नोव्हेंबरान आख्खे स्टेजी पोंदाक तेणी उक्तें करून थिंगा कितें टेम्पररी काम केल्लें तें टेम्पररी पळय काम केल्लें तेणी वर्टिकल सपोर्ट्स लायलेले लाकडाचे. ते वर्टिकल सपोर्ट्स आतां 6 म्हयने जावंक ना. ते वर्टिकल सपोर्ट्स परतून कुसल्या. ही जावन आसा स्टेजाची परिस्थिती. म्हणून आमकां आयज तें इन्स्पेक्शन घेवचें पडलें, अर्जंट इन्स्पेक्शन घेवचें पडलें आनी तितून कळलां की दॅट स्टेज नीड्स अर्जंट रिपेर्स नाजाल्यार ते आख्खी पळय स्टेजाचो सर्फेस आहा आनी स्टेजीच्या सर्फेसा पोंदाक पळय फ्रेम आहा ती आख्खी फ्रेम कुसल्या आनी ती केन्नाय कोसोन पडों शकता. सो बिकॉज ऑफ दीस precarious situation, because of this dangerous situation, the entire task force, the chairman of the task force, Shri Vijay Kenkre, he stayed back. तो सकाळची फ्लायट आसली तेजी बॉम्बे वचपाक आसलो पूण तो फ्लायट कॅन्सल करून रावलो आनी आमी तेजी नोंद करून घेतल्या आनी आमी अर्जंट सीएमा कडेन मिटींग मागल्या कित्याक हें सीएमाक कळोंक जाय. because the contractor has been told to repair this. It's in his defect liability period. डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड तेजी काबार जावंक ना. तरी पूण ते स्टेजीचें काम जायना आनी तेंकोडे रेक्टिफाय करूंक जायना. आतां रेक्टिफाय कित्याक करूंक जायना बिकॉज दे हॅव डन एन engineering mistake over there. But that is not our problem. Our problem is that we need a safe stage for our artist to perform it. And we want him to come up with a solution, temporary solution, till the IIT gives us a permanent IIT Madrasak आमी तें इचारना permanent solution. But permanent solution मेळोसर आमकां तें temporary solution जायच पडटलें नाजाल्यार तो स्टेज आमकां वापरूंक मेळचो ना. म्हणून आमी आयज इन्स्पेक्शन केलां. सीएमाक मेळटले आनी कॉन्ट्रॅक्टराक एन्श्योर करतले सीएमाच्या माध्यमांतल्यान की ते कॉन्ट्रॅक्टरान टेम्पररी मेजर्स तुरंत घेवचे म्हणून. थँक्यू. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.